डे 2. पावस सकाळी फुडें चडूच पडोंक लागलो आसा. पावसान जीव घाल्लेलो आसा सामको. पळया कसो पडला तो. सो हांगासर शोमू भाजी शिंता आसा, रांदपाची तयारी करता. आनी विनिशा हांगासर शिंता आसा कितें जेवणाची तयारी. हांव आतां मामागेर वयता आसा मामाक हाडपाक. सो मामा गेलो रस्तो सामकोच पिड्ड्यार जाल्लेलो आसा. सांबाळून वयता. आनी हांगासर मामा रावल्लेलो आसा म्हाका साटली पटली घेवन आपली. देन मामा गेल्या मुखारूच सारकें दत्त मंदिराचें. देन मागीर मामा म्हणूंक लागलो म्हाका फुलां घेवया म्हणलेलो. सो आमी फुलां घेवपाक रावले माशेलान बस स्टँडार. तितल्यान मागीर भटूय बीन पावलो आनी आपली पुजेची तयारी पुजा. मागीर महिमा आनी आमचें विस्मे दोणें भरूंक लागली दोगां जाणां. सो हांगासर भट आनी फक्त मामा ते दोगांच जाण आरती करता आसा. सो बाकीचे बेश्टी ताळयो मारता आनी बेश्टी तोंडां घालता. कोणाक आरती खबर ना. सगळे जाण जेवपाक बसलेले. हे पळय आमचे दिदी आतां घेता. मागीर जेवन सगळे जाण गजालींक बसले, गजाली मारल्यो. मागीर हे चिणकुले पांय बाप्पा म्हणटा तो भाचो, आमचो म्हज्या आजोचो भाचो. आनी ही सगळीं जाणां फक्त फोनारूच उलयता. आनी ही बस लेट पावलेली आसा सगळीं मावशी. आनी फायनली आमी जेवपाक बसलेले आसा आनी आमचें जेवण जाल्लेलें आसा सगळ्यांचें. आतां आमी दिदीक सोडपाक वयता आसा आनी हांव म्हाजो हांगासरूच ब्लॉग सोंपयता. गूड बाय.